शुगर फॅक्टरीचेर उलयता आसतना जो हांवें विषय घेतला इट इज सरप्रायज. आनी हांव परत एकदां सगळे फार्मर्स जे कोण आसा तांकां उलो मारतां की ह्या गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरूं नाका. हे गव्हर्मेंट शुगर फॅक्टरीची जमीन विकपाक काडटले. आनी हें जें हांव उलयतालो तें आज इल्लेंलेंच सत्य आसा हें कळ्ळें. सहकार प्रबंधकान ब्रेस्तारा संजीवनी साखर कारखान्याच्या बंदीचेर चर्चा करपाक बसका आफयली. बसकेक जाय आशिल्ले अधिकारी वेंचणुकेच्या कामात अडकून पडिल्ल्यान बसका फुडें धुकलची पडली. बसकेचे मुद्दे आशिल्ले ते अशे: शेतकऱ्यांचे मार्केटिंग, सपोर्ट प्रायस, हार्वेस्टिंग चार्जीस, शिफ्टिंग ऑफ क्रॉप्साच्या येवजणेचेर चर्चा, कामगारांक काडप आनी फॅक्टरी बंद करपाचेर चर्चा, बँकेच्या रिणांचो सेटलमेंट, फॅक्टरीचे लिक्विडेशनाचेर चर्चा. फॅक्टरी फाटली 2 वर्सां जाली बंद आसा, ती अपग्रेड करून परत सारखी करच्या परस नवीन फॅक्टरी घालपाचेर सरकाराचो विचार चल्ला. पोन्नी फॅक्टरी सुदारून सुरू करप खर्चीक जातलें, मशिनाची कामगिरी तशी ना. नवीन आधुनीक फॅक्टरी घालपाचो सरकारान विचार केला. नवीन फॅक्टरीचेर अभ्यास करून कन्सल्टंट नेमपाक फायल सरकारान पास केल्या. नवीन फॅक्टरी PPP तत्वाचेर सरकार हाडपाक शकता. फॅक्टरी आधुनीक आसतली. ZP वेंचणुकेची आचारसंहिता सोंपल्या उपरांत ह्यो सगळ्यो फायली फुडें वतल्यो. ब्रेस्तारा जावपा आशिल्ली बसकाय आतां वेंचणुके उपरांतूच जातली. संजीवनी साखर कारखानो बंद करचो न्ही म्हूण धारबांदोडा पंचायत सरकारा कडेन मागता. कारण इतलेंच की आमकां आमच्या संजीवनी शुगर फॅक्टरी ही चालू उरली जाय. ताका लागून हांव आमचे गोंयचे लाडके मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां रिक्वेस्ट करूंक सोदता पंचायतीच्या वतीन की गेली कित्येक वर्सां चालू आशिल्ली संजीवनी शुगर फॅक्टरी तेंच्यांनी बंद करची न्ही. कारण हेचेर कितल्योश्यो जवळ जवळ 4,000 फॅमिली डिपेंड आसा. आनी आयज केंद्र सरकार जावं राज्य सरकार लोकांक शेती करा, शेती वेवसाया कडेन वळा म्हूण सांगता. ताका लागून आयज जर ही फॅक्टरी बंद जाली जाल्यार कितलेशे आमचे शेतकरी त्रासान पडटले. आनी ताका लागून हांव सरकाराक विनंती करतां की हो निर्णय घेवच्या पयलीं तेंच्यांनी ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक कन्सिडर करचें आनी शुगर फॅक्टरी चालोवपाक लागून योग्य तो निर्णय घेवचो. हे शुगर फॅक्टरी जेन्ना सुरवात जाली ते बाबासाहेब बांदोडकरान सुरवात केली त्या सगळ्या गांवच्या लोकांक रोजगार मेळचो म्हणून आनी आयज तो कारखानो बंद करपाचो सरकारान निर्णय घेवपाचो ठरयलो अशें पेपरार न्यूज येयलें आसा. हें आयज वाचून खूब वायट दिसलें. कारण आयज जे ह्या वाठाराचे गायनानुगार जावं रारंदोडा सातपड्ड्या मोल्या म्हणजे सावड्ड्या मतदारसंघाचे चडान चड भुरगे हे फॅक्टरी कामाक वयता. तशेंच जे शेतकरी आसा ते हे वाठाराचेच आसा आनी जवळ जवळ 1,400 शेतकरी आसा. तशेंच 400 कामगार हे फॅक्टरीचेर आपलें काम करून पोट भरतात. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी विवेक प्रभू.